हांव जेन्ना वागातोरा गेल्लीं म्हाका ते आंब्याक पळोवन भरपूर आंबो लागलेलो आहा. तर म्हाका मागीर दिसता गोडूच तो मानकुराद कसो लागलो पूण हांवें तेका पळोवन म्हाका बरें दिसलें की खूबच बारीक बारीक तेका हें आहा तोरां येयल्लीं. आनी हांवें मागीर म्हाज्या मनान येयलें हे जर अशेंच आंबे जर दवरीत दारान जाल्यार तुमकां खावपाक मेळटलें फुडें तुमकां आनी खावपाक मेळचें ना आंबे. तुमी जर आंब्याचीं झाडां मारूं नाका गायज तशींच दवरा. आतां डायबिटीज चड जाल्या आनी आंब्याची रेटूय चड जाल्या. लोकांक डायबिटीज गोड खावंक मेळना कांय ना पूण वर्साचो एक आंबो खावपूच जाय न्हू गायज. आंबे चड जावं जाल्यार रेट कमी जावं खावपूच जाय न्हू एक तरी आंबो 7.5 खंय 10,000 सुद्दां जाले जाता डझन. पयशे जाले ते खातालेच न्हू घेवन गरीब कितें करतले. गरिबान ते आमाड्यो खावपाच्यो काय आमाड्यो धाकटी ती घोटां.